Welcome back. Siridao villagers are demanding a bypass. They claim that several locals have lost lives at Siridao Pale Junction and bypass is utmost needed. Villagers held a meeting at Siridao on Sunday. Local MLA Vishnu Wagh also addressed the meeting. He said he has called a meeting of all the concerned departments. Vishnu has threatened to block the highway if their demands are not met. bypass आमचं जातातल्या बेग्यान कोत्ता म्हणून पण आयज पासून गोवंक ना. आमची इतली स्कॉलाची भुरगीं इतली जाणटी जेन्ना बायपास क्रॉस करता आसतना उणेच उणे 50 ते 60 लोक या बायपासाचेर मेल्या. 60 लोक मेला आनी कालव्या 6 ते 7 भुरगीं मेल्या. जेन्ना कालव्या 7 भुरगीं मरता तेन्ना ह्या सरकारा कडेन ब्रिज रोखडोच बांदूंक जाता जाल्यार आमचो अंडर बायपास कित्याक जायना. शिरदोन पाळे जंक्शनचेर पळय वारंवार हायवेचेर एक्सिडेंट जातात. इट इज अ मॅटर ऑफ ग्रेव कन्सर्न. सातत्यान एक्सिडेंट जातात. हांवें हेजे विरुद्ध आवाज उठयला. आज सगळे गांवकार हेजे विरुद्ध अगेन्स्ट येयले रस्त्यार आनी आज सभा घेतली. ह्या सभेन हांवें सांगलें की 3 तारखेर ऑलरेडी आमी एक कलेक्टराच्या माध्यमांतल्यान डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट, SP ट्रान्सपोर्ट, SP ट्रॅफिक पुलीस, बाकीचे सगळे अधिकारी, कलेक्टर, मामलेदार, पोलीस अधिकारी हे सगळ्यांची व्यापक बैठक आपयल्या. हे बैठकीन हांवें कांय नागरिकांकूय आपयल्यात. तांकांय थंय सजेशन करपाक लायल्या आनी इमिजिएट सेफ्टी म्हणून रोखडेच ह्या पुलाचेर म्हणजे इमिजिएटली आतां ह्या पुलाचेर पुलीस गस्त हे करचे म्हणून मागणी केल्या. हांगा जे पुलीस दवरले ते म्हाज्याच डिमांडा वयल्यान दवरले. विधानसभेन डिमांड केलो म्हणून नंतर ते पुलीस हांगा दिसपाक लागले आनी मागीर फुडें खंय तरी हप्ते घेतना दिसपाक लागले. कलेक्टराक हांवें सांगलें हो इश्यू मातसो गंभीरपणान घे. हांगा चाल ढकल उपकारपाची ना आणि तुम्ही जर काय करिना जाल्यार लोकांक घेऊन हांव रस्त्यार येतलो आणि हांव हायवे हाडटलो. The parishioners of Our Lady of Remedios Church, Betal Betim, celebrated the feast of Saint Bartholomew with religious solemnity and gaiety on Sunday. The theme for the feast days was on good families. Many devotees attended feast mass throughout the day. आमी सगळ्यांनी भाग्यून बार्तोलोमेव भाशेन ताच्या कुटुंबा भाशेन आमचें कुटुंब पवित्र करपाक आमी जण एकल्यान वावरूंक आनीक सगळे जोडणायेन आमच्या कुटुंबाचें सागरातपण सांबाळूंक आमी दिसा दीस पट्टी बाबा मेळिनो वावरुया. And with this, we come to an end of this news bulletin. Keep watching Prudent.